नमस्कार, हांव राजदीप नायक. आयज हांव हो व्हिडिओ इतल्याच खातीर करता की गोंयकारांक कळपा खातीर की फाटल्या 2021 हांव आम आदमी पार्टी ह्या पार्टीन जॉइन जाल्लो आनी आयज 2026 आयज 19 तारखेक हांवें खरें म्हटल्यार रेजिग्नेशन दिल्लें, एक्सेप्ट करूं नाशिल्लें. पूण आयज हांव जाहीरपणान सांगता की हांव ह्या पार्टींतल्यान राजिनामो दितां. राजिनामो दिवपा फाटलें कारण इतलेंच की सध्या फोंडाचें बायपोल इलेक्शन आसा आनी आमी धरताले की बीजेपी बरोबर जर लढटले, ज्या पद्दतीन बीजेपीन संहार केला 39A अंडर किंवा बाकीच्यो सगळ्यो गजाली पळयत जाल्यार हांच्या खातीर झगडपा खातीर एक वेगळी शक्ती जाय, नवी राजकीय शक्ती जाय. त्या खातीर सगळ्यो पार्ट्यो एकी कडेन जावन ताचे कडेन झगडटले जाल्यार आमी फोंड्याच्यान सुरवात ती जावची आनी ह्या बायपोलाक आमी सगळ्यांनी एकी कडेन येवन कॉन्टेस्ट करचे ह्या उद्देशान आमी आड्डताले. पूण आम आदमी पार्टीन आपलो स्वताचो कॅन्डिडेट घातलो आनी त्या खातीर हांव खरें म्हणटा दुखावलो आनी त्याच खातीर ह्या पार्टींतल्यान सदस्यत्वाचो हांव राजिनामो दिला हांवें आनी आयज तो हांव जाहीर करतां. ही पार्टी खऱ्यान बरी आसा. सगळ्यांक ज्या ज्या लोकांनी ह्या पार्टीच्या अरविंद केजरीवाल धरून अतिशी मॅडम बाकीच्या सगळ्यांक हांव काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा, तुमचें मार्गदर्शन मेळ्ळें म्हणून. पुणून एक गजाल खरी की आमकां गोंय वाटयतलो जाल्यार आमकां एकी कडेन येवपाक जाय आनी ती सुरवात फोंडेच्यान जावची. केतन भाटीकारा सारको बरो कॅन्डिडेट आमकां मेळ्ळा आनी सगळ्यो पार्ट्यो ताका सपोर्ट करता, पूण आम आदमी पार्टी तातूंत ना आनी त्या खातीर हें म्हाका पटूना. त्या खातीर हांव ह्या पार्टींतल्यान म्हजो प्रायमरी मेंबरशिपीचो राजिनामो दिता, तो तांणी एक्सेप्ट करचो इतलें मागता. गोंयकार म्हजेर टिका करतले, टिका करताले, खूब जाणांनी वाखाण दिलो, खूब जाणांनी एप्रिसिएशन केल्लें, त्या सगळ्यांक हांव काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. गोंया खातीर लडपा खातीर, गोंया खातीर उलोवपा खातीर तुमची ताकद शक्ती जाय. हांव खंयच्या पार्टीन मेंबर आसून कितें उलयत जाल्यार म्हाकाय त्रास जावचो न्ही आनी त्या पार्टीकूय त्रास जावचो न्ही ह्या उद्देशान ह्या पार्टींतल्यान हांव राजिनामो दितां. सगळ्यांनी मोग दिलो तसोच तुमचो मोग अपेक्षीत करतां. देव बरें करूं.